अरुणा तुम्ही हांगा येयली चिमला येयली युनिटी मॉल प्रोजेक्ट येता पळय ताणें तुमचो समर्थन दिलो लोकांक तुका कितें म्हणपाचें सगळ्या गोंयकारांक व्हेरी हॅपी न्यू इयर आणि न्यू इयर जशें स्टार्ट जालें हे 26 न्यू इयर 2026 हे म्हाका दिसता अस्तित्वाची लढाई शेवटची गोंयकारपणाची गोंयकारांची अस्तित्वाची लढाई सुरू जाली आसा म्हाज्या गांवांत धालो सुरू आसा आनी तेकाच लागून हांव गोंयांत आसा पूण ह्या धालांच्या नेटार भारार ह्या सगळ्या हेचेर आयज आमकां हांगासर म्हाजी सगळीं जीं बायलां जीं आसा आमचे पाळे शिरगांव मागीर आमचे कुडका बांबोली मागीर आमचे आजोशी मंडूर तशेंच आमचे सुलाबाट ह्या सगळ्या वाठारांची आमची सगळी जी भोस आसा वो भोस हांगासर येयल्लो आसा आनी जशें ह्या सगळे जे आमचे आदिवासी मूल निवासी आनी आमचे जल्मी भाव हांकां सगळ्यांक तेंको दिवपाक हे सगळे म्हाजे गांवकार आनी ज्या गांवांच्यान हांव येता तो गांवूच म्हाजो हांगा येयल्लो आसा आयज धालांची जोरगत ह्या भाराचेरूच म्हाजी महिला हांगासर येयल्ली आसा तेका लागून हांवूय हांगासर आसा म्हाजी आमचे जशे म्हाजे आजोबा वासुदेव लिंगूडकार काणकेचे बार्देशचे ते एका पोर्तुगीजांनी फारान मारलेलो जय हिंद करताले म्हणून म्हाजो हो जो सासरो आनी सुर्या विष्णू वाघ तशेंच म्हाजो बापूय लिंगू मयेकार ही चोडनाकार हे स्वातंत्र्य सैनीक आसले आनी तेंच्यांनी जय हिंदाची लढाई केल्ली आनी जय हिंदाच्या लढाईक तेंच्यांनी पोर्तुगीजां कडल्यान ही भुमी आमच्या खातीर घेतलेली आनी आयज आमकांच ह्या भुमीचेर आमकांच आयज आमी परके जाल्ले आसा ही आमची भुमी परत एकदां हे कोण जे आमीच निवडून हाडलेले आसा हे ती घेवपाक लागल्यात आनी अशा तरेन आमच्या भोसाक आमच्या बारीक समाजाक आमच्या बहुजन समाजाक हो त्रास करून आयज कडकडाच्या वतार सगळ्यो बायल्यो देठले मारून आयज हांगासर येयल्ली हांवें पळयल्या हे जेन्ना जाता आसतना आयज ही गोंयकारांच्या अस्तित्वाची निमणी लढाई अशें दिसता ही गोंयची भुमी ही गोंयची माती सांबाळपा खातीर म्हाजो जो भोस आसा हो सगळो बहुजन समाज आयज हांगासर एकठांयलो हांवें पळयला आनी ह्याच तेंच्या हेका आमी खंय आसूं ह्या मातयेनूच आमी वयतली दाव फ्रॉम द मड वी कम एंड दाव इन द मड वील गो हो स्लोगन आसा ह्या सगळ्या संतांचो आनी ही देवभुमी प्रोटेक्ट करपा खातीर आयज हो सगळो भोस एकठांयलो आसा ही लढाई जी आसा ही प्रस्थापीत जे आसा जे व्हडले जे आसा जे व्हडल्या हेचेर पावण्याचेर बसलेले आसात तेंच्या विरुद्ध आसा आनी बारीक समाजाची भोसाची आदिवासी भुमिपुत्रांची ही लढाई आसा आनी ही अस्तित्वाची लढाई ह्या लढाईक सगळ्यांचो तेंको आसपाक जाय कित्याक ही भुमीच ही पवित्र भुमी आसा आनी हे सगळें जे वाचोवपा खातीर आमी हांगासर आसपाक जाय तुमी आतांच स्वातंत्र्य सैनिकांचो उल्लेख केलो जशे स्वातंत्र्य सैनीक आशिल्ले तशे गोंयचे कांय एक्टिविस्टूय आतां भायर सरतात आनी आज आमी पळयले कांय पॉलिटिशनूय हांगासर चिमलकारांक लागून आशिल्ले हाजेर कितें म्हणपाक सोदता पळय हांव पॉलिटिशनांचेर चड विश्वास दवरिना पण जे पॉलिटिशन हे सदांच तशें आसता खंयच्यान वारें येता तशें ते वयतात आनी ते विसरोन वयतात की ह्या मातयेंतले आमी ते म्हणून आनी ते विसरोन वयतात ह्याच लोकांनी आपणाक निवडून हाडला म्हणून आनी ते सगळे उडक्यो मारतात हांगा जाय तशे बेबे जातात जाय तशे सरडे जातात हें सगळें तेंचें आसा पूण म्हाज्या घरकाराची एक देख हांव घेता म्हाजो घरकार खंयच्याय पार्टेन आसुनी ते लोकां खातीर तो उलयतालो आनी लोकांकूच खातीर ताणें सगळें आपलें जें हें आसा आपलें आयुश्य वेचलें तो जेन्ना BJP नासलो तेन्ना त्या हितूनच्यान वचोन तो लोकां खातीर उलयतालो आनी तेकाच लागून तेचेर हमले जाताले आनी हें सगळें हें करून तेची हांव देख घेता की लोकां बरोबर आसतालो ह्या मातयेच्या लोकां बरोबर आसतालो भोसा बरोबर आसतालो बहुजनां बरोबर आसतालो आनी जे मेजॉरिटी जे लोक आसा बारीक लोक त्याच्या बरोबर आसपाक जाय एक्टिविस्ट आयज आमचे जे ऑपोजिशन आसा ह्या ऑपोजिशनाच्या तोंडाक चिकटपट्टी लागलेली आसा फेविकॉल लागलेलें आसा ते कांयच आयज उलयना आपली पोळी जे आमी आतां झेडपीक पळयल्लें आसा आपली पोळी भाजपा खातीर तशें तेंच्यांनी कितें वावर जे केल्ले आसा पूण हे एक्टिविस्ट आसा हे सगळे एक्टिविस्ट फुडें येवन आपल्या जिवाची तमा न करता आपल्या संवसाराची तमा न करता
ते आयज गोंयकारां खातीर उलयतात आनी हे सगळे लोक स्पेशली म्हाजी महिला वर्गाक म्हाजी विनंती आसा, महिला वर्गाक म्हाजो उलो आसा की तुमी त्या 1,500 खातीर त्या 500 रुपया खातीर बळी पडो नाकात. जे सत्याच्या वाटेन तुमी रावात, कित्याक तुमच्या भुरग्यांच्यो नोकऱ्यो आयज तो व्हडलो जॉब स्कॅम जाल्लो आसा. हे पयशे ना जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक कांयच आसचें ना. म्हणून त्या 500 रुपयाक, त्या 1000 रुपया खातीर, त्या 1,500 रुपया खातीर ते ववाळट्यो पळय तुमी त्यो मिरयतात आनी ववाळटात न्हू, ते करूं नाकात. भयणीनो, म्हाजो उलो आसा तुमकां सगळ्यांक, येयात भायर येयात आनी गोंय म्हाजें वाचयात. जश्यो पळय तेन्ना रणरागिणी स्वातंत्र्य सैनिकाच्या वेळार तांकां शिक्षण नासलें तरी ती सत्या वांगडा उबी रावतालीं, सत्या वांगडा उबी रावत. ह्या मायभुमी गोंयच्या जें कितें सत्य आसा, जें कितें सत्व आसा तेंच्या वांगडा उबें रावप ही म्हाजी सगळ्या महिला वर्गाक, जावं ती उच्च वर्ग आसूं, जावं ती व्हडली शिकलेली आसूं, जावं ती अशिक्षीत आसूं, जावं ती शेतकार आसूं, तांकां म्हाजो उलो आसा. तुमी महिलांक उलो केलो, पूण हांगासर जी ZP आसा महिला तीच हांगा नाशिल्ली, सो हाजेर कितें म्हणूंक सोदता? ती प्रस्थापीत न्हय, ती उच्च हितूंची आसा, ती प्रस्थापीत आसा म्हणून ते तशें जाल्लें आसा. जर ती आमच्या भाशेन काट्या कुट्यान भोंवतारी आसलेली, जर ती आमच्या भाशेन ह्या मातये वांगडा आसलेली, जर ती आमच्या भाशेन ह्या मातयेच्या हेचेर आसलेली जाल्यार तें वेगळें चित्र आसतलें आसलें. तुम्ही विष्णू वाघाचे उल्लेख केलो, तर विष्णू वाघाने तशीच आमी मामी पळयताली की आपल्याच्या गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट उलोवपाचें ते तांक धरताले. पूण आयज मामीचो चेडो आहा पळय, तो आमदार आहा हांगाचो, तो तांक धरून आपल्याच्या गव्हर्मेंटाच्या अगेन्स्ट तें कशें पळयता तुमी? ते कितें आसता, तो खंय तरी भरकटला आनी ताका खंय तरी ते गांधी दिसतात, त्या सगळें हें दिसता. सो तेचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना. ताका तेच्या आवय खातीर लोकांनी दिल्लें निवडून आनी मामी वांगडा आमी खूब काम केलां. जेन्ना ही आतां कांयच नासलेली, हांव ती म्हाजे सर्विसेक 30 वर्सां मायज जाल्ली आसा आनी त्यान पयलीं नेहरू युवा केंद्र आनी बाकीच्या सगळ्या सामाजीक संस्थांनी आमी आसतालीं. गोंयचो आमच्या बायलांचो साद आनी आमचे हेंच्या वांगडा आल्मेदा आसा, एडवोकेट यांच्या वांगडा सगळ्या वांगडा आमी आसतालीं. जाल्यार तेन्ना आमची मामी आसताली, ती खंय अशें रस्ते जाल्यार रस्त्यार न्हिदताली आनी आडयताली आनी सरकाराक पासून आपल्या भिनासली, त्याच सरकारा वांगडा आसताली. पूण ती सगळे तांकां तेंचेर धरून गोंयकारांच्या वांगडा आसताली. पण तिची लिगसी जी आसा, ही लिगसी तो व्हरपाक हें ते कांय म्हाका उलोवपाचें ना तेचेर, तेचे कांय अर्थूच ना ताका.